जागृत गोंयकार एक मोतीन थाराव घेतात की आमी कोळशाचेर निषेध चालू दवरतले आनी जे कितें करूंक जाय ते सगळें करतले जो मेरेन सरकार सकल दिल्ल्यो मान्यो मानून घेना एमपीटीन कोर्टचो बंद करचो सगळ्यांक मान्य आसा सगळे आतोर काडचे डबल ट्रॅकिंग बंद करची आनी लोकांक जमीन परत दिवची तुमकां मान्य आसा सगळे पोर्ट एक्सपेन्शन प्रोजेक्ट बंद करचे आनी एमपीटी फकत ग्रीन कार्गो उजार करचे तुमकां मान्य आसा एमपीटीचो सागरमाला मास्टर प्लॅन रद्द करचो तुमकां मान्य आसा गोंयच्यो न्हंयो जमिन्यो आनी दर्यादेगेर आमच्या गांवकारांची मालकी सरकारान मान्य करची तुमकां मान्य आसा आमच्यो न्हंयो आनी दर्यादेग नॅशनल वॉटरवेज एक्ट आनी पोर्ट लिमिट्सांत काडच्यो तुमकां मान्य आसा कॅपिटल ड्रेजिंग आनी नव्यो जेट्यो रद्द करच्यो तुमकां मान्य आसा न्यू बोरी पूल NH 17B आणि NH 4A एक्सपेन्शन आणि कोळशाचे दुसरे रस्ते रद्द करचे तुमकां मान्य आसा सगळे स्टील प्लांट आणि तांच्यो डॅम रद्द करचे तुमकां मान्य आसा